हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. तुमकां सगल्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. हेच फाटल्यान हांव उलयत उपरांत मुगे रिएक्शन व्हिडिओ हांव तुमचे मुखार दवरतां. आनीक तेज्या पयलें मुगे हांव धाकली खबर सांगता. हे आमगे गांवचे हावजींग प्रोजेक्ट, हावजींग बोर्ड आमगे गांवां येवपा आहा ते सुवादीचे हांव एक धाकली खबर तुमकां हांव पयलीं सांगूंक सोदितां. आतां हांव सारको मुडां वयतां. ही आमगेली सुवात मुगे न्हू, पूण आज्यांगेली, आजी पणज्यांगे म्हणटा तेंगेली ही सुवात. आनी ही सुवात जावन आहा 10 जाणांगेली, एकल्यागे न्हू 10 जाणांगेली. चारा मोडी म्हणटाय थिंगा. ही बरी व्हडली सुवात आहा, ग्रावंड आहा आनी तेज सायडीन सुवात आहा व्हडली. आतां हिसाब केलो जाल्यार बरेच तेजे पयशे जातले. ते म्हज्यान सांगूंक जायना. स्टार्टिंगाक हांव जाणटे भाशेन मुगे नॉलेज प्रमाणे ही आमगेली आज्या पणज्यांगेली सुवात. हितू म्हाकाय बी द्रेत आहा. स्टार्टिंगाक एकलो मनीस गव्हर्मेंट ऑफिसांत काम करपाचो आपल्या एक घर काडपाक धाकलीशी सुवात मागोंक लागलो. हें हांव तुमकां व्हिडिओ दाखयतां आनी तेजें तेमी सांगिल्लें ना, पूण हें हांव सांगतां मुगे नॉलेज प्रमाणे. त्या मनशाक 500 मेत्र घर बांदपा दिली. तें जावन आहा एबीसी फार्म. हांव मुगे व्हिडिओचेर स्वता तें तुमचे मुखार दवरतां. आनी हांवें पयलीं आमी सांगलो आहा मुगेले हे यूट्यूबाचेर फोटींग पॉयंट केन्ना आसपाना. हे मनशाक 500 मेत्र दिल्ली घर बांदपाक आनी हो मनीस गव्हर्मेंट ऑफिसांत काम करतालो. तेजें हांव नांव नको, पूण आमचें भुरगेपणीक हे 10 मनशांनी ही सुवात आहा तेका ओके म्हूण तेका 500 मेत्र दिली. हें जावन आहा एबीसी फार्म. तेमी मेन्शन केलें ना, पूण हांव सांगतां हेजेर मुगे यूट्यूब चॅनलाचेर. त्या मनशान आपल्यागे घर काडचें कारण आनी सुवात तेणें भितर घेयली. भितर घेवन तेणें लाकडाचे पोल बांदिले सगळे आख्खे बाउंड्रीक. बरी व्हडली सुवात भितर घेयली इल्लिगली. आमको हें कोन्न आसतना, पयशे फारीक कोन्न आसतना. आनीक सोरी घायली तेका लाकडा हेका. आमी तेवळ्या ल्हान 8 वर्सांचो 9 वर्सां आसतो हांव तेवळ्या भुरगो. घायलो पाटी आमी वोसोन ते लाकडा पोल मोड उडयले. कित्याक आनी मागीर तेजे कोर्ट चलोन कोर्ट आमी जिखिली. आमी जिखोन तेणें आपल्यागे सुवात आहा ती हें केली आनी हेर आहा ती सुवात सोडली. तुमी गेले जाल्यार आतां विटनस मेळटा. तेमी जायते मँगोचे आनी कसले ग्राफ्ट रोयल्ले ते तेमी सोडले आनी माड आहले ते सोडले आनी ती सुवात हें केली आनी कोर्ट आमी जिखिली. तेजे उपरांत कितें जाता तें हांव सांगता तुमकां. काँग्रेस येयलो तेन्ना आयरिश डिसोजा तो आहलोलो. ही सुवात 10 जाणांची काँग्रेस तेमच्या नजरेर येयली ही सुवात. आनी तेमी थिंगा हावजींग बोर्ड घालपाक प्रश्न केलो. आमी ऑपोजिशनान आमी हें जालीं एगेन्स्ट.
आणि तेन्ना म्हजी माय लागून झेली पडली. हें सोत. आनीक तेमी गव्हर्मेंटान, काँग्रेस गव्हर्मेंटान ₹12 स्क्वेअर मीटर कोन्न ते बँकांक पयशे धाडले, पूण कोणें घेवं नाय. आनी तेमी 18,000 कोन्न ते प्लॉट सिस्टम कोन्न हावसिंग बोर्ड हें कोन्न लोकांक दिली. हें जावन आहा सोत. तेजे उपरांत BJP येता, मागीर तें स्टॉप जाता. आत्तां एगेन हे BJPची नदरेर ती सुवात दिश्टी पडटा. आनीक ते सुवाजीचेर आंकोडे ते हावसिंग बोर्ड घालूंक सोदताय. ही सुवात तेंगे न्हू, तेंचे पायगे न्हू. ही आमगे 10 जाणांनी, हितून म्हाकाय बी वांट आहा हे सुवाजीक. पूण हांव आसा कोना, पूण फायट फॉर रायट हो व्हिडिओ तुमचे मुखार दवरता. हो तुमी व्हिडिओ एंड तक चोयचो आनी सगळ्यांक शेअर करचो. हे लोकांक नाडूंक सोदताय चोर, एक नंबर चोर. ही आमगे सुवात, ही मुगे सुवात. आनीक आमी ल्हान आसतना सयत हे सुवात आमी झगडून येयले. हो जावन आमगे ग्रावंड आमी खेळटाले भुरगेपणी सयत. आनी ही सुवात 10 जाणांली. हितून म्हाकाय बी दिरेत आहा. ही सुवात एश तेश वचोन दिवपाक दिसनाय. पूण म्हाका आशा ना, पूण फायट फॉर रायट तेका लागून हांव हे सुवाजी लागून मोर पसून झगडपी. पूण हांव कोणाकय ही सुवात वचोन दिवपा ना. आमगेली प्रश्न आहा फुटबॉल ग्रावंड करचो आमगे भुरग्यांक लागून कितेंय करचें म्हूण हे सुवाजीचेर. ही सुवात जावन आहा व्हडली. हिंग चारा मोड म्हणटाय, चारा मोड. थिंग सायडीन ताळ्यां फुरिस आहा. हांव तुमगेलो चड वगत पेडयकोना. हो दुसरो मुगे व्हिडिओ आहा तो तुमी चोयाय. आनीक हो व्हिडिओ एंड तक चोयाय. आनी सगळ्यांक गोंयकारांक सगळ्यांक शेअर कोराय. कित्याक गव्हर्मेंट आहा तो चोरूंक सोदता, लोकांगे सुवात हावपाक सोदता. आनी दोंगर कातून हायले, आतां हे सुवातीचेर तेमचो नजर आहा. आनीक तुमकां सगळ्यांक चड देव बरो कर म्हणटा. मुगे आंगाचें रगत शिजोता हें वगता. पूण म्हाका आस ना, पूण आय एम फायटींग फॉर द रायट. हांव मोर पसून झगडटलों रायटा खातीर. आनी ही सुवात तेंकां खावचें दिवपा ना. आनी आमगे गांवचे भुरगे सगळे वारोताय हे सुवाती लागून. हांवें तुमकां सांगिलां मुगे माय लागून झेलीं पडल्या हे सुवाती लागून. आनी आमी भुरगेपणी सयत हे सुवाती लागून झगडटाय. भुरगेपणी सयत, आतां न्हू, भुरगेपणी सयत झगडटाय. ही सुवात आमगे आज्यांक गेली. आतांचो गव्हर्मेंट लोकांक आगोवपा सोदता. हांव केद्दांय आमचे गोंयचे गांवचे भाव आनी हांव हें केन्नाय जावपा दिसनाय. थँक्यू तुमकां. Joseph Dias from Padarkund. आयज आमकां एक सामकें जागृताय केल्या आख्या गांवांत. म्हणटकच ती जागृताय म्हणटकच लोकांक ती जागृत जावन आयज सगळ्यां लोक जमा जाला. तरी आतां लोक चड जालो ना, थोडो जाला. फाल्यां कितें तरी प्रॉब्लेम जाले जाल्यार गांवचो लोक सगळो एकठांय जाता.
मेन थिंग म्हणजे कितें तिका हावजींग बोर्ड येता. हावजींग बोर्ड येता म्हणल्यार तो हावजींग बोर्ड कोणा नाका. कित्याक हावजींग बोर्डाचेर जायते प्रॉब्लेम जातात. ते आमच्या दोळ्यांचो मायडा हावसान चोय कितें चलत तें. बऱ्या भुरग्याक बरे चेडवां कोणाक आहा ते सगळे पिड्यार रेप करतले आनी कितें करतले पण हेजी एक्शन कोण घेवपाना. तेजे आमचे मागणी कितें आहा आमचो रिक्वेस्ट कोताय आमकां हावजींग बोर्ड नाका. एक कोणाक आमकां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दिसा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सो आनी क्लियर करचें कित्याक आमच्या पयलीं भुरग्यापण दिसान तो ग्रावंड आहा. तो आतां ग्रावंड वचपा नाका. आमी आतां त्या भाशेन आतां जोरी आमकां हेच्या मुखार खंय वचप पडलें कोर्ट हायकोर्ट वचप पडलें वी आर रेडी टू गो हायकोर्ट. वी आर रेडी. फोन करपा नाय आनी आमी सगळा पडपा नाय. थम्स अप. हायकोर्टान तांकां परमिशन आनी ऑर्डर दिल्ली. ओके आय एग्री. म्हाका सगळें खबर आहा ना म्हणना तांकां फोन दिलो आसा पूण तें कितें पूण तुमी सुप्रीम कोर्टान वयतले आतां हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली तांकां परमिशन हे दिलां तुमी सुप्रीम कोर्टान आमी सुप्रीम कोर्टान वयतले थोडो पडले जाल्यार वयतले ना म्हणना. कित्याक आमकां तो नाका. आमगे हाल भुरग्यां जनरेशन आहा त्या भुरग्यांक मूवी जाले एक भुरग्याक क्रिकेट खेळपा आसता एक हाल बॉल बरें आसता एक कितें आसता तो खूंय खेळटालो म्हाका सांग फुटबॉल ग्रावंड आसा आय एक्सेप्ट आमकां ना तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. सो वी आर रिक्वेस्टिंग सगळे आनी सांगता की आमकां मागताय ते आमकां दी आमकां जाय. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे फाटले आनी बरे जोके आल्यामा जेन्ना हें आशिल्लो तेन्ना ते ओपोज केल्लो. आमगे बाब आयरिस्टान ऑर्डर पास केल्ली तेणें रिजेक्ट केल्लो. म्हाका खबर आहा तेणें रिजेक्ट केल्लो कित्याक नाक म्हण जाल्यार सांगू तो आज हो पास केस जालो सगळे पेपर म्युन्सिपालिटी आहाय तरी कसो म्युन्सिपालिटी लेटर केलो आसा कांय रिप्लाय ना. जॉर्जिना गामा आमी आयज थिंगा एकठांय जाल्यार कितें आम आयकले ते भाशेन हावजी थिंगा आमगे चारा मोडेर हावजींग बोर्ड कितें प्रोजेक्ट येत म्हणून आम हो इशू न्हू पयलीं येयल्लो आनी ते दोना आमी लोकांक सगळ्यांक ओपोजींग कोल्लें. आमगे फकत कितें मागणें आसा आमकां थिंगा हावजींग बोर्ड नाका आनी कितें हाडे लोकांक कितें यूज पडटा तें इवन ग्रावंड पासून सो आमकां हिंगा ग्रावंड ना तो थिंग ग्रावंड आसता तो आमगे लोकांक भुरग्यांक कांय बेस खेळोन दिनाय. सो आम मागता इतलें कितें दी एनी प्रोजेक्ट आमगे लोकांक यूज करपा मेळटा तेश कोन्न. हावजींग बोर्ड आयल्यार कितें प्रॉब्लेम हावजींग बोर्डा येयल्यार न्हू लोक सगळो भायलो लोक येतलो. फर्स्ट ऑफ ऑल भायलो लोक येतलो आनी तूं मुईच हावजींग बोर्ड आज थिंगा तितले कडेन ते प्रॉब्लेम आसा लोकांक सगळ्या प्रॉब्लेम आसा. सो तेका लागून आमी ओपोज करता आनी कितें प्रोजेक्ट हाडे लोकांक हेल्प जाता तेसो हेल्प प्रोजेक्ट. हांव वेंडी कुम हांव हिंगाचो रेजिडंट बट आय एम अमीन आनी आमकडे ते बरें आमगे जाणटेल्यांक 8 रुपयान ती घेतली आनी आतां 18,000 ते विकताय. आज आमगेले माय पाय कडेन भुरग्यां कडेन रावपा हिंगा जाग ना. कोण नावेल फ्लॅटां वयता कोण मडगांव वयता खेळपाक फुटबॉल खेळपाक कांय ना. आमकां एक आहा कपला म्हण तेवूय जाल्यार दुरीक बांदून कोण बंद करून उडयलो. सो आम खेळपाक बी ना कांय ना. सो आम मागता की आमकां आमगेलें पोतून दीत म्हूण 25 वर्सांनी कांय यूज केलो ना कांय केलो 25 इयर्स जाले एक्वायर केले त्याच कांय फ्युचरय ना कांय ना. आनी ते तोपली आतां हेंकां हेगे आसतात तेको आतां एक घर आनी कांयच ना नाल्यार नवेल वचपाचें आनी आतां दिल्लीवाले येयली रावतले हें काय बरें इतलें सांगून ते गोंयच्या तुमगेन डिमांड हे गांवकाराचो जागो गांवकाराकूच दिवचो गांवकाराक दिवचो. आमची सगळी पांजरपणी कंबा सेंट्रल आनी पयतो म्हणून थिंग हावजींग बोर्ड येयल्या हे 3 वाड्याक आमकां हें जातलें एफेक्ट जातलें. आमगे आख्खी जॉग्रफी चेंज जातली. हांगा मागीर कुंकळे काबार जातलें 12 संत्रीवान तांबडे घेवन म्हणून फुली पावनाय सगळ्यांक जॉयन जावपय. आम म्हणटा आम गांवकार आम तांबडे गायले व्हडले पूण आज इंचीच लागता पळय. MLA बायलो मिनिस्टर बायलो डिसिजन कांय ना कावन्सिलर कांय ना सायन मारता रेजोल्युशन आनी कोण MLA आनी कितें पास करूं. सो आम कितें म्हणलें कावन्सिलर MLA मातशें हे मेळ्ळे आमकां उलय आमगे चोय कितें आहा प्रॉब्लेम आनी आम तुमचे बरें आहाय. कावन्सिलरा भितर ऑलरेडी रेजोल्युशन केलां आमकां जाय नासता जाल्यार आम्हाला विचारपाक कितें आम रस्त्यार पडना पळय न्ही. आनी आतां आमगे प्रयत्न आमगे सिनियर काँग्रेस लिडर आहा आमगे अंकल आल्तीन हुकूम. सो आमी तेका घेवन आतां युरी जालें मो लिडर ऑफ ऑपोजिशन वीथ ऑल्सो काँग्रेस आमी वचून तेका आतां मेळपाचो प्रयत्न आहा. तो केन्ना एवेलेबल आसता भाशेन आमी करपाक वयतले इतलेंच सांगू शकता. सांग सर. हे आमगे सगळे गांवकार जे एकठांय जाले
ह्या पांजरपणी वाड्यांतले इन्सिडेंटली हांवूय पांजरपणीचो आनी सगळ्या गोंयकारांक एक मॅसेज दिवपाक सोदताय आमी की हे कालची प्रॉब्लेम न्हय, हे 94 पासून आमी झुजून येयल्ले आहेत. 1994 पासून जेन्ना एक्विजिशन स्टार्ट जाल्लें तेन्नाच्यान हें झूज आमचें चालू आसा. आनी फॉर द फर्स्ट टायम 2002 काय 2004 ह्या वर्सां भितर स्वता बीजेपीचे मुख्य फुडारी तेन्नाचे मनोहर पर्रीकर लीड सीएम आनी वरिश्ठ तांचे फुडारी मातानी बाब साल्दाना आज ते ना हांगा, पूण ते दोगांयनी हांगा येवन आमच्या आग्र्याचेर आमी आसा हांगा तांकां आपयल्ले मनीस स्वता सेक्रेटेरिएटान अपॉइंटमेंट घेवन तेन्ना तांचे कडेन उलोवप करून मागीर एक सायड विजीट करून हो प्रकल्प ताणें बंद उडयल्लो. हांव स्वता थंय आसलो आनी हो प्रकल्प बंद जाल्ल्यान मागीर सगळें शांत जाल्लें. आतां इतलें जालां की आतां ताणें वेंडीन सांगले भशेन 12 रुपयांनी हांगेली ह्या लँड लुजराली जमीन तुमी घेवप आनी आज तुमी 18,000 ती विकप. हे खंयची कायद्यान बसता तें पयलें सरकारान गोंयच्या सरकारान सांगपा जाय. 12 रुपयांनी घेवप, तांकां जमीन ना आनी 18,000 विकप, हे खंयच्याच कायद्यान बसना. हातून इक्विटी म्हणटा ती आनी ना. ताका लागून आमचो ओपोज नंबर 1. तुमकां एकट्याचें हावजींग काडून आनी कोणा हावजींग दिवप हे खंयच्या कायद्यान बसना. देर इज नो इक्विटी. सो दीस इज नंबर 2. नंबर 3 म्हणटा आमी तेन्ना सांगले आनी हेजे खूब MLA आयले आनी खूब गेलेय बी हांगा. आमी सांगले ह्या गांवांक कुंकळीच्या गांवांक फक्त पांजरकणी न्हय, हो पांजरकणी आमची भुरगीं खेळोन येयल्ली ग्रावंड. कॉम्बो सेंट्रल जावं कोयतोमाडकार जावं आमी भुरगेपणार सावन हो खेळोन येयल्लो ग्रावंड, हो आमचो ग्रावंड गेल्लो एक्विशनाक. आनी तेन्ना आमी पर्रीकर बाबा सांगले की आमचो ग्रावंड तरी आमकां पयलो प्रोटेक्ट करपाक पडटलो आनी ताणें आमकां फूल आश्वासन दिल्लें. आज त्याच बीजेपी सरकार आमी सांगूंक सोदताय की जे तुमच्या लिडरान आमकां उतर दिल्लें तें तुमी पाळचें पडटलें. आतां तुमी जे सांगता हावजींग बोर्डान कितें हायकोर्टाक गेल्या हें गेल्या ती कोणाक खबर ना. दीस इज बिहायंड द बॅक ऑफ द पीपल. हो लोकांचो डिमांड. म्हणून एक शिष्टमंडळ आमी इवन ह्या सीएमाक मेळटले. ह्या चीफ मिनिस्टराक डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव सांगूंक सोदतां तुजी ह्या गांवा कडेन नातें आसा. तूं ह्या गांवांत येवपी वचपी सदांच हें जावपाक दिवपाक जायना. लास्ट म्हणटे आमी सांगलें की कुंकळकारांक कितें जर एक पब्लीक प्रोजेक्ट जे ह्या गांवच्या लोकांक बऱ्या पडटा त्या भाशेन आमी एक एक्सेप्ट करूंक शकताय. आज आमचो फर्स्ट डिमांड तुमी हावजींग बोर्ड करूंक शकता लोकांक जमीन परती दियात. हांव क्लियर सांगता 1,26,000 स्क्वेअर मिटर जमीन एक्वायर केल्ली. तितूंतली भितरल्या भितर घोडबेंगल करून 25,000 काडून एकट्या दिली. ती कशी दिली? ती 25,126 1,26,000 25,000 कशी दिली एक पाटेक? जाल्यार तेंची 1,01,000 आसा ती परती दिया. विषय मेकळो. काय विषय उरना हितून. सो 1,01,000 आज हो पळय वेव्हार चालू केला परतो ह्याच बीजेपी सरकारान ताचेर आमचो निशेध. आनी म्हणून जे आमी सांगलां आतां की आमी खंयच्याय लेवलार वयतले हें बंद करपाक. आनी हे सगळे लोक आज जे जमा जाले ते एक हेतून की आमची जमीन आसा ती तुमी जर हावजिंगा दिताय जाल्यार पयली हावजिंगा गरज हेंची लँड लुजरांची. ती गरज तुमी पयली भागोवची आनी मागीर तुमची विचार कितें आसता तें आमकां सांगचें. हो डिमांड सगळे तेन्ना कुंकळकारां आसलो. ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशनाची एअरटेल अकॅडमी हाडपाचो जो प्रयत्न जाल्लो तेन्ना सगळे कुंकळकार उठलेले, फुडें येयल्ले, मुखार येयल्ले बंद करपाक. आनी तेन्ना ते एक्सेप्ट जाल्ले. तेन्ना जोके आलेमान सांगलें बरें नाका मरे लोकां नाका नाका. आजूय जर ह्या लोकां नाका नाका इतलें जावपा जाय. तुमची मागणी गव्हर्नमेंटा कडेन परत हे दिवचो म्हणून जागो. ऑफकोर्स तुमी दुसऱ्या भलत्याक जर हावजींग दिताय जाल्यार जे लँड लुजर आसाय तांकांय हावजींग जाय. कित्याक दिवची न्हू? म्हज्या बोर्सांतले तूं काडटा आनी कोणा दिता. म्हज्या बोर्सांतले काडटा न्हू तूं म्हाका 12 रुपया दिता आनी तूं आज विकता 18,000. सरकार धंदो करूंक वचला हांगा. सरकाराचें काम धंदो करपाचें. सरकाराचें काम न्याय दिवपाचें लोकांक.
हो न्याय मागता आमी काय ना हाऊसिंग बोर्ड आयले जाल्यार सुप्रीम कोर्टान वयतले तुमी अपील करतले आमकां कांय खबर ना खंयचे हायकोर्टाच्यो खबरो सांगता आनी हायकोर्टान जर ऑर्डरी अश्यो घेतल्या त्यो लोकांक कळय नासतना घेतल्या त्यो आमकां चॅलेंज करपाक ओपन आसतलें हें व्हडली प्रॉब्लेम ना हें कांय टेन्शन ना हायकोर्टान ऑर्डर दिली आनी हायकोर्टान ऑर्डर दिली म्हणटा तें व्हडली लिगली म्हाका जाल्यार दिसना कितें प्रॉब्लेम आसतलें त्यो ज्यो हायकोर्ट ऑर्डरी तुमी सांगताय तेजेर आमी स्टडी करून आमी कितें करतले पण हो लोकांचो डिमांड ही लोकांची चळवळ हांगा हायकोर्ट पडपाक शकना 25,000 लोकांक कोणाक काडून दिले ते भाशेन 1,01,000 परती दिया तितले आमची मागणी नंबर 1 हांवें पयलीं सांगलां आनी ना जाल्यार जे जनते बरा पडटा ह्या चुकळीच्या तांचे खातीर कितें तरी करपाचें हांवें सांगलें तेन्ना आनी एक सांगता तेन्ना हांवें सांगलें जसो कुर्गा बांबोली तेन्नाच्या फुडाऱ्यान सांगलें कुर्गा बांबोली तुमी स्कूल कॉम्प्लेक्स केला तशी स्कूल कंजेशन सुद्दां हें हांगा कमी करपाक स्कूल कॉम्प्लेक्स सुद्दां हाडून ते एकोमोडेट करपाक जाता जागो व्हडलाच तो आनी तितूंतलो थोडो परतो दिलो म्हणून व्हडलें कांय ना सो आमी एक कंप्लीट डिटेल प्रपोजल सीएमा फुडें मांडटले आमकां कितें जाय कितें आहा आतां हावजींग बोर्डाचे सगळे आमचे उलयले एकूच पयलीं उगडास करून दाखयत म्हणटा 94 हें नोटिफिकेशन आयलें त्या वेळार आमी मुवमेंट कशें करतले अशें म्हणल्यार आमी क्लाबा नांवाचेर एक हांवें हें घायलो प्रोटेस्ट घायलो आनी तेन्ना राणे साहेब चीफ मिनिस्टर राणे साहेब ते म्हणून अरे आनी तेणें तपट ते ऑफिसरां आपयले आनी सांगलें ते हावजींग बोर्ड नाका कॅन्सील कर पूण एकूच चुकली कितें ती ओरल ऑर्डर जाली ओरल ऑर्डर जाली आमी 1 वर्सा भितर आमकां मुवमेंट स्टार्ट केलो आमी सीएमा मेळपाक गेले सीएम म्हणून आपण ऑर्डर काडल्या पूण चोवपाक गेल्यार ऑर्डर ना ती आनी कोणे इंट्रस्ट आलो मनशांनी ती रिवायव केली आनी आमकोडेच हावजींग बोर्ड स्टार्ट करपाक गेलो मागीर वेलविसान सांगिल्ले ते भशेन तेन्ना पालिकार आसलो त्या कोहान आमी हांवें एक एजिटेशन घेवन गेलो सगळी ग्रूप गेलो आनी त्या कोहान मेळ्ळे तो म्हणालो हावजींग बोर्ड कितें उतरां कितें बाबीस हावजींग बोर्ड गोंयकारांक सगळ्यांक स्वाद आहा मरे हावजींग बोर्ड कित्याचो ना म्हणलो आपणाक ना आनी त्या वेळार आमकां हे कंपनी केल्ले मातानी बाब आनी आमी गेलो राजाराव ग्रेशन त्या राजाराव मातानी साल्ल्यान राजाराव ग्रेशाचो पार्टीचो आमदार आनी तेणें सांगिल्लें अरे मातानी पावता तें म्हणून वच आनी ती चोय हांवें इतिहास दिता मातानी वसोण्या फंक्शना आयिल्लो म्हाका तेणें फोन केलो अरे आपूण वसोण्या तुगे तो प्लॉट चोवपाक जाल्यार येता म्हणून हावजींग कॉलनी कोर्ट पूण तुगे गाडी घेवन आपूण ऑफिशियल येवपा नाका आनी फळे वचली ताका दोळ्यांतल्यान दूख आयली आनी म्हणून लागलो आवय इतली बरी सुवात हावजींग बोर्ड घांट्यान दिवपाक म्हणून शी ना म्हणून आपण सीएमा सांगता म्हणून आनी तेमी ती बंद करपाक तयार केली तितून कांय लोक येयलो आनी ती म्हणलो हावजींग बोर्ड आहा ती सुदा दिया म्हणून आनी सुदान घेवपाक केली आनी सुदान तांकां एक चॅक पासून दिली 5 क्रोवांनी आनी कितें आसतलें 22 दीस तेन्ना हें आसलो थिंगा ऑफिसर खुशाल जाले आनी म्हाका फोटो बी धाडले म्हाका फायली आहाय आनी पेपराचेर आयिल्ले की बाबा ती आतां हावजींग बोर्डाची कांय ना ती प्रॉपर्टी आतां सुद्दां जाली आमी सुसेगाद जाय आमी एज्युकेशन बंद कोण तो करपाक जाय पेमेंट दिलो तो आतां दिवप आनी फाटल्यान घेवप ही फकाणां जाल्ल्या भशेन जाल्ला तेजेर हें करपाक जाय आमी आरटीआय व्हडली मागलो म्हणून आसा आनी आमकां बरें बुद्दोन आमचे आजोगाद आहाय आमचे गांवचे आहाय तेणी आमकां सांगलां तुमी हें घेयात ही बरी केस आहा कित्याक अरे पेमेंट कोताय आनी तुमी म्हणटाय ट्रान्सफर जाली सगळें जालें आनी हें आनी आमकां हावजींग कोणाय आस आमगे गांवच्या लोकांक आमी सांगलो तांकां तुमी आमगे लोकांक पचून दियाय ना जाल्यार एक कितें बरो प्रोजेक्ट कुंकोड्या भुरग्यांक फायदो जाता तसलें ते कितें हाडे हांवें एक प्रोजेक्ट दिलो तांकां की सगळें स्कूल कॉम्प्लेक्स और एक एकाडेमी करया म्हणून सगळीं आनी सगळीं आमगे पळय कुंकोडी स्कूल आहा थिंग कंजेशन जाता 3 हाय स्कूल आहाय हायर सेकंडरी आहा कॉलेज आहा पार्किंग जाग ना कित ना ते सगळे हाडया हिंगा बरे भशेन करया तितून फक्त एक आमचो ग्राउंड पळय आहा पांजरकोण रिक्रिएशनल सेंटर म्हण तेजो ग्राउंड आहा पळय आमगेलो इतलो वर्सांचो तो ग्राउंड सांबाळ्या आनी तो आमी उजा करतले आनी सगळीं भुरग्यांकूय उजा करपाक जाय एकदम बरी आयडिया म्हणली हितू एश्युरन्स दिता आसतना सडनली हें कितें जालें म्हणून म्हाका समजना आतां आमच्या भुरग्यांनी फुडाकार घेतला आमी आसतले हांवें एकूच सांगता हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टान गरज पडल्यार आमी थिंगा हांगर स्ट्रायक पावन करतले कित्याक आमच्या गांवांत इजीस द्वार दिनाका आनी पयलीं सद्याक आमी एक्सपोज करूंक सोदताय कोण आहा तो एक फाटल्यान कित्याक जेन्ना बाबू आसगांवकार मिनिस्टर आसलो तेणें फातर घालपाक गेलो थिंगा
फोर्सिबली आम्ही सगळे गांवच्या लोकांक रातचे मिटींग केली आणि आम्ही गेले आणि बाबा सांगितलें बाबा तुवें फातर गायना हावजींग बोर्ड नाक फोर्सिबली पुलीस फोर्स घेवन येवन घालपाक स्टार्ट केलो आणि त्या वेळार हांव गोश्टी करता म्हणून आनी म्हाका अरेस्ट केलो तितून MLA लोकल MLA आहलो जोकी तोय आयलो तेकाय बी दोन दोगांकय डिटेन करून भितर उडयले आनी तेणें फातर गायलो पूण आमच्या फातराची कांय खबर ना पूण त्याच खबरान आमचे गुतर दिल्लें नो मोर हावजींग बोर्ड पूण एक जालें म्हणून आमकां खबर ना एकूच सांगो सोदिता जोरी तर थिंग हावजींग बोर्ड येता आनी सगळी भुरगे बायलो दादले जाणटे नेणटे म्हण आसतना आमी थिंग हांगर स्ट्रायकार रावतले पूण तेचोय तो हावजींग बोर्ड करूंक आमी दिवपा न्हय हें सांगून हांव तुमकां कडजांतान देव मेळटलें आतां आमी ऑलरेडी डिसायड केलें आजी पयलीं सद्या मिटींग घेया म्हणून लोकांक घेवन वयतले बाबा तेगे बापूय आमचे बराबर आसलो फोटो आहाय तुजे बराबर तो अरेस्ट जालो आहा आनी जरी तर बापायची तर ती स्वप्न तो पूर्ण करना जाल्यार तो आमकां आमदार कितें जाय आमच्याक म्हाका आमच्यान कांय उलोवचें जायना कित्याक आमच्याक मेळना आनी तेका कोण मेळपा जाय तेगे ओपिनियन तितलो घेवपा जाय आनी आमी तेका मागतले बाबा आमकां हावजींग बोर्ड नाका तूं आमगेलो MLA आमच्या लोकांनी तुका वोट घायला काँग्रेस MLA म्हूण तुका वोट घायलो आहा काँग्रेसी लिडर म्हूण वोट घाला तूं आमचे बराबर राव आनी आमकां आदार दी आनी हो बंद आम्ही हेज्या पयलीं हो हावजींग बोर्ड प्रोजेक्ट बंद करपाक मेळटलो लोक आमचे बरो आमकां कुंकळकार एकठांय जावन आमी केल्लें आनी आयज ही कुंकळ आमची ऑल तरी तिकून काबार जाली थोडीशी उरलो आहा ती कोणा तरी आस जाली आनी आयज हे प्लॉट म्हणून म्हाजी फाळी आमचेर आयली आमी कुंकळकार सगळे एकठांय जावन पयलीं डायरेक्टर बाबाच्यान इनिशिएटीव केला आनी आमी सगळे कुंकळकार एकठांय जाले आतां हो मुगेलो रिएक्शन व्हिडिओ तुमी चोयलो आसतलो ही स्वाद आमगेली आज्यांगेली 10 जाणांली आनी ते 12 रुपयान कोण आमगे ते बँकांक घाताय गव्हर्मेंट पूण ते पयशे कोणें घेवं न्हय म्हजी माय हांवें तुमकां सांगितलां म्हजी माय लोगून जेलीन पडी हे स्वादी आनी आमी भुरगेपणी सयत ल्हान भुरगेपणी सयत हे स्वादी लागून झगडटाय ल्हान आसतना ते ABC फार्मान तेम स्वाद भितर घेवन ते पोल तेगे पाय गव्हर्मेंटाचो ऑफिसांत काम करतालो ते आमी घायलो पाटी सकयल उडयताले वचोन आनी कोर्ट आमी जिखोन तेमी ती स्वाद आहा ती सोडली हेर आहा ती आनी व्हडलो ग्रावंड तो थिंग कितें जालें कितले पयशे जातले तेजे स्वादीचे आतां ते स्वादीचे नदर आख्खो गव्हर्मेंटा पळया आमी कुंकोळकार मोगाक एकदम बरे पूण रागाक एकदम वायट आतांचो गव्हर्मेंट नको आमी रागाक कितेंय करपा तयार आहाय आमगेले शेंपडेचेर पांय दिवप म्हळ्यार आमी कोणाकच ओग रावपा न्हय आमगेले सगळे गांवचे भाव ही स्वादी लागून झगडटाय ही स्वाद आमकां रायट आहा स्वादीक ही आमगे स्वाद अशी तेमकां हावपा आमी केशी दिवपा न्हय हांव तुमकां सगल्यांक कळ्ळें हात जोडून मागोता हो मुगे व्हिडिओ सगल्यांक गोंयकारांक शेअर कराय ही हो व्हिडिओ पावों जायो कोण आमगे स्वादीचे नदर दोन आहा तो असो गव्हर्मेंट आमकां नाका लोकांची स्वाद घरां कब्जा करपा सोदताय तुमकां सगल्यांक चड देव बरो कर म्हणटा मगे तुमी हो व्हिडिओ चोयल म्हूण कित्याक दूख भोगता ही आमगेली आज्यांगे स्वाद 10 जाणांगे स्वाद मुगे एकल्यागे म्हणा तुम समजे म्हाका आसा म्हाका आस ना
पूण स्वताक सदांच झगडोंक जाय. फायट फॉर रायट. म्हजी माय लागून जेलीं पडल्या, हांवें तुमकां सांगिलां हे सुवाजी लागून. आनी आमी हे भुरगेपण सयत झगडटा हे सुवाजी लागून. हांव ल्हान आसतना सयत हे आमी भुरगेपणी फुटबॉल खेळपाक आमगे खेळपाक ग्रावंड हो भुरग्यांलो. आनी ही बरी भांगरा सुवाज आमी इजिली वसोंक दिवपा नाय. ही आमगेली भुरग्यांक फ्युचराक गरज आहा ही सुवाजीची. आमी इजिली हे सोडपा नाय. आनी हे सुवाजेचे कोण आड येता तांकां आमी केशे सोडपा नाय. इतल्यान तुमकां सगळ्यांक चड देव बरो करूं म्हणटा. पूण हांव तुमकां उपकार हात जोड मागोता, हो मुगे व्हिडिओ तुमी सगळ्यांक शेअर करात. आनी हेच भाशेन हेर गोंयकार तुमी फायट फॉर रायट अशें लागून न्हू, पूण स्वता झगडाय. फायट फॉर रायट. इतल्यान तुमकां सगळ्यांक चड देव बरो करूं म्हणटा. थँक्यू.